भर चवथी कडेन मयाकारांचे घशे सुक्यार पडल्यात तसो उदकाच्या उणावाचो विशय गोंयांत अजरवर. पूण चवथ लागीं पाविल्ल्यान उदक ना हें चित्र चिंता करपाक लावपी. काँग्रेसीन ह्या विशया वयल्यान सरकारी खात्याचे बिन पाण्यान धुलाय केल्या. PWD आणि वीज खात्यामध्ये समन्वय नाशिल्ल्यान काँग्रेस फुडारी अजय प्रभुगावकरांनी टिका केल्या. आदलो आमदार नरेश सावळाने निर्शेवणी उक्तायली. जाल्यार मयेचो आमदार प्रेमेन शेट ही समस्या बेगीन सुटावी जातली अशें आश्वासन दिलां. दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन कितें सांगले तेवूय आयकात. गेले एक आठवडो बिचोले मया म्हणजे बिचोले तालुक्यात जी उदकाची शॉर्टेज आसा, इम्प्रॉपर वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट करीत आसा ताचो निशेध करपाक तेजे जाप विचारपाक आमी हांगा येयल्ले. पूण थंय पळयत जाल्यार जबाबदार व्यक्ती एकटो ऑफिसान ना ई ना जेई ना. तांकां विचारलें कोण कोर्ट मॅटरान आसा, कोण आनीक खंय अडकला. जेईक आमी पळय आतां एक रिप्रेझेंटेशन फायल केला की बेगीन उदक सप्लाय करा. तो विघ्न अर्थाचो सण म्हणटा पळय आमी, गणेश चतुर्थी हांगा लागीं पावल्ली आसा आनी ही पाणी शॉर्टेज जाल्ल्या कारणान विघ्न आसा. महिला वर्गाचो खूब हाल जाल्ले आसा. हे एस्केलेट करपा खातीर तांकां आमी सांगपाक गेल्ले की बेगीच्या बेगीन हो इशू रिजॉल्व करा. कितें जाल्लां हें? ताका आतां जेईक विचारलें तो सांगता की पडोशा प्लांटाक पावर सप्लाय मेळना म्हणून तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचेर घालता. आतां आमी जाप विचारचो कोणाक? PWD विचारपाचो की पावर डिपार्टमेंटाक? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान एक तर आपले PWD काडपाचें आनी सुधिरांक दिवपाचें, ना सुधिरा कडलें पावर डिपार्टमेंट काडपाचें आनी आपल्या कडेन घेवपाचें. तुमी कितेंय करा पूण लोकांक उदक सारकें दियात. उदका बिना हाल केल्ले आसा तुमी लोकांचे. आतां हे 2 दिसांनी चतुर्थी आसा, मदीं पाणी सोडलें पळयता जाल्यार अर्दो चिखल येवपाक लागलो लोकांच्या बालद्यांनी. हे दीस इज व्हेरी अनएक्सपेक्टेड. कोणाचेच लक्ष ना हांगासर आनी जाप विचारपाक हांगा एकटोय व्यक्ती ना हांगासर. दिवचलचो आदलो आमदार नरेश सावळान दिवचलची 3 वर्सांची अवतिकाय सांगली. दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानार पार्किंगेची सुवात करून पडयल्या. हाचे इतली आनीक दुसरी दुर्दैवी गजाल ना. ताणें सरकाराची खरडपट्टी काडपाचें उतर दिलां. प्रत्येक सणाक तो हिंदूचो सण आसूं, मुस्लिमाचो आसूं किंवा कॅथलिकाचो आसूं, उदकाचो प्रॉब्लेम हो आसाच आनी ह्या 3 वर्सांक चड जाला. मेणकुरा प्रॉब्लेम आसा, बिचोले सिटीन प्रॉब्लेम आसा, लाटंबरशेचो बारीक बारीक गांव आसा पळय थंय सगळ्याक प्रॉब्लेम आसा. म्हणजे लोकांनी चवथीक आतां करपाचें कितें? काल उदक येयलें म्हणटा, उदक येता रोखडेंच बंद जाता. पूण हेचेर परमनंट कितें तरी सोल्युशन सरकारान काडचें पडटलें. आनी समजा जर आमी कोणाक मेळपाक विचारपाक जर समजा हांगा येयले जाल्यार हेय हांगा ना, जेई ना आनी टीएय ना. परिस्थिती गंभीर आसा. लोकांक उदक म्हणटा तो जिवनाचो प्रश्न. जीवन म्हणजे उदक, कळ्ळें न्ही? उदक आनी सणां म्हणटा चतुर्थीच्या सणाक, दिवाळीच्या सणाक समजा जर उदक मेळना म्हणजे लोक सगळी साफ सफाई करता. अशा टायमाचेर समजा जर पिवपाचें सोड, बाकीच्या कामाक सुद्दां जर उदक मेळना जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें? बस स्टँड थंयच आसा. लोकांक पार्किंग पळय तो ग्रावंड आतां पळयला आमी, छत्रपती शिवाजी महाराज मैदान म्हणटा तें आमी आतां कितलीं वर्सां पळयता, केन्नाच पार्किंग केन्ना करूंक नासलें. आयज थंय पार्किंग करची पडली. म्हणजे खेळपाचो ग्रावंड इतले कोटी मोडून सुद्दां थंय पार्किंग करचें पडलें. हें दुर्दैव दिवचलकारांचें. हे जे प्लेयर्स आसा पळय आमचे ल्हान भुरगे खेळटा पळय थंय, तेंचें दुर्दैव की थंय पार्किंग करचें पडलें. सो एकूय गजाल सारकी ना. त्या विशयाचेर एक दीस आमी सगळे घेवन आमी येतले आनी बरी खरडपट्टी काडपाची आसा. दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टीन हे प्रश्न सुटावे करपा खातीर कसली पावलां उबारली ते स्पश्टपणान सांगले. मयेचो आमदार प्रेमेन शेट्टीन तांत्रीक कारणां सांगली, पूण वेगळेच उदकाचो उणाव नश्ट जातलो अशें उतर दिलां. 3 दीस जाले आमच्या दिवचले तालुक्यांतल्या लोकांक नियमीत उदक मेळोंक ना. हाजो आमी पयल्यान पयली खेद व्यक्त करता. आनी हेजें कारण मूळ कारण जें कितें जाल्लें आसा तें बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रीक अंडरग्रावंड केबल फेलियर. जो 10 वर्सां पयलींचो केबल जो आसा अंडरग्रावंड HT केबल, हाय टेन्शन केबल जो आसा तो खंय तरी बस जालो. त्यामुळे हे 3 दिसां पयलीं प्रॉब्लेम सुरू जाले. त्याच्या नंतर आमचे जेन्ना संवाद सुरू जाले इलेक्ट्रिसिटी
डिपार्टमेंटा कडेन त्यांनी ताबडतोब ते ओव्हरहेड लाईन घातली आणि ओव्हरहेड लाईन घातल्यानंतर काही एक तासांनी म्हणजे साधारण एक 7-8 वरांच्या नंतर हे काम परत चालू झालें. म्हणजे नियमित असो वॉटर सप्लाय मेळोंक ना, तरी पण काही भागांनी जे आजूबाजूचे जे गांव आसा त्या भागांनी उदकाचो पुरवठो सुरू जालो. त्याच्या नंतर अनफॉर्च्युनेटली जी लायन ओव्हरहेड लायन आमी टेम्पररी घातलेली ती सुद्धा ओव्हरहेड लायन तापोवन ती जळली. हे अनफॉर्च्युनेट जालें आनी परत एकदा वॉटर सप्लाय इंटरप्टेड जाली, खंडीत जाली. आणि हे जाल्या नंतर परत दुसरी लायन घालची पडली ओव्हरहेड लायन. ती ओव्हरहेड लायन घातल्यानंतर आता नियमित वॉटर सप्लाय म्हणजे नियमित करंट चालू जाल्लो आसा. तेच्या मजगती काल पासून ते अंडरग्रावंड केबलाचे जे फॉल्ट फायंडींग करपाचें काम चालू आसलें, ते फॉल्ट तांकां मेळ्ळी आनी ते रिप्लेस करपाचें काम आतां पूर्ण जाल्लें आसा. ही जी अंडरग्रावंड केबल जो बस जाल्लो तो पूर्णता काडून दुसरो घालपाचें काम पुराय जाल्लें आसा. आनी आतां पासून ही जी वॉटर इलेक्ट्रिसिटी करंट जो आसा तो पूर्णपणे चालू जाल्लो आसा. आनी जे पंपींग आसा ते अनियमीत जे आसलेले पंपींग ते नियमीत जाल्ले आहा. आमच्या मयी भागांतल्या आमचो जो शेवटचो भाग आहा तो चोडण भागाचेर सुद्दां आतां व्हडले आयज दनपार पासून उदीक येवपाक सुरवात जाल्ली आसा. हल्ली ह्या 2-4 दिसांक उदकाचो विशय आसा आमच्या बिचोले मतदारसंघात. हो उदकाचो विशय हांव पर्सनली फॉलोअप करतात. केन्ना केन्ना वायट दिसता आमचे केन्ना केन्ना ऑफिसर हांव बरे गोश्टी प्रेज करता आनी वायटूय हांव पब्लिकलीच हे सांगतात. उदकाचो इश्यू म्हणटसून आमी सरळ एक्झिक्युटीव इंजिनियर वॉटर डिपार्टमेंटाक फोन करतात. ती कितें सांगता लायटीचो इश्यू आसा म्हणून. लास्ट 3 दीस जाली रातची 12ंक लायट वयता ती सकाळीं येना. सो आज सकाळीं म्हाका दिसता सकाळीं 5:30 आज चीफ इंजिनियराक उठयल्लो आसा स्टिफनाक आनी चीफ इंजिनियर वॉटर डिपार्टमेंटाक. आज तांकां सबंद दीस हांव पोडोशा प्लांटाचेर दवरलेले आसा. जो पर्यंत उदक येना तो पर्यंत थंय रावतले म्हणून सांगलेलें आसा. स्ट्रिक्ट आसा. सो आमदाराक सगळी खबर आसा कितें इश्यू आसा. पयले 2-3 दीस इश्यू कितें जालें, पावस पडल्या मुळे खूब हे आशिल्ले टर्बीड उदक आसलें, त्यामुळे ते फिल्टर ब्लॉक जातले. सो मदीं बंद करून ते फिल्टर क्लीन करताले. मागीर लास्ट 3 दीस लायटीचो तांकां फॉल्टूच मेळना आसले ओव्हरहेड केबल आनी अंडरहेड केबलाचेर. आज खंय तरी सुरू जाला. आतां उदक येयला आसतलें, कित्याक हांव सांगता येयला 9:30 हांवें टाकी भरलेली आसा. 6 वरां प्रेशर. सो एक 3च्यान उदक येयल्लें आसतलें.